पळय जेन्ना लोक तुका निवडून हाडटा आनी पार्लमेंटान धाडटा, लोकांनी एक तांच्या काळजान मनान ताणें डिसायड केल्लें आनी सांगुल्लें तूं आमचो आवाज आसा. आनी हांव तो आवाज तर पार्लमेंटान काडना, कित्याक पार्लमेंटान आमी बसतकूच 543 MPs, तातूंत प्रधानमंत्री आसा, होम मिनिस्टर, डिफेन्स मिनिस्टर सगळे आसा, इन्क्लुडींग मिनिस्टर ऑफ रोड ट्रान्सपोर्ट हायवे. तो एक चान्स आमकां सांगपाक हे हो म्हजो गांव, हें म्हजें गोंय, आमचो लोक आसा, ही आमची संस्कृती, आमच्या लोकांचो इंट्रस्ट सांबाळपाक म्हाका धाडला. आनी तो म्हजो अधिकार थंय उबो रावन सांगपाक की तुमी आमचें गोंय डिस्ट्रॉय करचें ना. आमकां डेव्हलपमेंट जाय, बट कसलो डेव्हलपमेंट आमकां विचारनासतना हो पळय नॅशनल हायवे करता तो कोणाक आयज स्पश्ट जाल्लें आसा. थंय सावन कोळसो व्हरपाक एमपीटींग सांग येता पळय तो कोळसो व्हरपाक. सो कोळसो एक अदानीन तुमी फावर करपाक, फायदो करपाक, आमच्या लोकांची घरां मोडटा तुमी, आमची देवळां मोडटा तुमी. सो हो आवाज आमी सदांच काडटले. डिफरंट इश्यू आमी काडल्या, नुस्तेकारांचे काडल्या, टॅक्सीवाल्यांचे काडल्या, टुरिजमाचे काडल्या, दाबोलीचे काडल्या. हांवें कोणाक फावर करूंक ना. हो लोकांनी म्हाका सांगला तूं काडटलो हो आवाज म्हूण, आनी फुडेंय हांव काडटलो.